ऑनरेबल CMन टेल्ट्रस नेदरलँडाचो जो हांगा उत्तर दिल्लें आहा तितून फक्त एकूच हांव सांगता की हांव स्वता थंय लास्ट टायम गेल्लो आनी तेंची अशी आमची गोंयची बिचीस कशी इरोड जाता तेंचे विथ प्रूफ हांवें पयला बीच इरोड जाताल्यो आनी तेणी ती टॅक्नोलॉजी सँड बॅग टॅक्नोलॉजी म्हणटा पळय ती टॅक्नोलॉजी वापरून सायंटिफिकली वापरून ती टोटल बीच परतून सगळें रिस्टोर जाल्या आनी अशें रिस्टोर जाल्या की त्यो बीच पयलीं जर एक 500 मीटर आसली ती आज 1 किलोमीटर जाल्या बीच आनी अशें करून ताणें केलां. हांव ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट करता की फक्त पेपराचेर दिलें म्हूण करचें ना तेजें प्रायमरी इम्प्लिमेंटेशन करून पळोवचें एक स्टेज एक स्ट्रेच आनी तितून भितर म्हाका दिसता 100% आमकां सक्सेस जातलो अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक हे हांगाच न्ही आख्खे गोंयच्या स्ट्रेचार हे बीच इरोजन आतां चालू आसा आनी फुडें आमकां जर ट्युरिजमाच्या एंगलान पळोवपाक जाय जाल्यार हेका हें करूंक पडटलें. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.